फ्रेंड्स जाले माझी बुकिंग म्हळ्यार कितें आसा लागींच असले आनी ती मातशें वॉश करता आफ्टर वॉश कितें जाता ही वॉशेबल आं थोडे वॉशेबल आसना दिसता आमचे बरे गोरे गोरेच क्लायंट येयले हेअर वॉशाक ते कितें गो चा नाका पळय तेका विशाखाक चा नाका सो वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स काय ब्लॉग बीन स्टार्ट करूं ना अचानक म्हाका रातीत एक बुकींग येयली ओल्ड गोवा आसा हांव पावले स्टार्ट केलो मेकअप जालो हेअर जाले तर न्हेसोवपाचें उरलां सो कांयच शूट करूं ना डायरेक्टली फायनल लूक दाखयता तेका म्हाज्या क्लायंटाक पुजा आसली बरें जालें हांव फ्री आशिल्लें ऑफ सिजन न्ही सो मागीर दाखयता तुमकां जाले माझी बुकिंग म्हळ्यार कितें आसा लागींच असले आनी ती म्हाजी पयलींची क्लायंट म्हळ्यार तेजे केन्ना करूं नये तेजे मम्मीचे मावशेंचे कजन्साचे मागीर तेजे लग्न तेजे न्हवऱ्याची फॅमिली अशें केलें सो तेका ते म्हाजे तितले लक्षांनी ना दिसता आनी अचानक शे तेका ते याद जालें आनी तेका तो सांखळे वचपाक जाय आमच्या सो बाय 10 म्हळ्यार तेका रेडी जावंक जाय आसलें आनी बाय 12 म्हळ्यार थंय पावपाक जाय सो तेजो मेक ओवर केलो तेजी णववारी तेणें न्हू रेडीमेड घेतली मेकअप आणि हेअरस्टाईल केली नवारी तेका मातशी हेल्प केली कित्याक ते हेल्प जाय पडटा सगळें जालें आनी फायनल लूक तुमकां दिसलो आसतलो सो आतां वयता हांव स्टुडियोन ऑलरेडी अपर्णा पावलें आनी एक स्टुडंट म्हाज्या आयज येवचें ना जिवा बरें ना सो वाचतलें हांव ओके सो चलात तर मागीर तुमकां स्टुडियोन दाखयता सो फ्रेंड्स शॉपार पावले आनी पळयत जाल्यार शॉपार गणपती दवरला म्हळ्यार तो कोण तरी व्हरपाचो आसा जस्ट अर्दे वरा खातीर आमच्या शॉपार दवरलो आनी मागीर तो व्हेलो सो फ्रेंड्स आयज आमी हेअर वॉश करता आमच्या डमीचो सामकें घट जाल्लें तें आतां अपर्णान उगोवन बीन बरें केलें कित्याक तेजेर कॉन्स्टंटली स्प्रे मारप जाता बरो आनी स्टुडंट्स आतां शिकता न्ही हांव सकाळीं बुकिंगेक वचून येयलें आनी मागीर कांयच परत शूट करूं ना म्हळ्यार वायफाय कनेक्ट करपाक येयलो म्हळ्यार घरा कडेन आशिल्लो तो आतां शॉपारी घेता सो न्यू कनेक्शन घेतला हांवें सो तें सगळें ताणें सेट केलां तरी पूण तें जावना मातशें उरलां तेजें केबलाक कितें तरी फॉल्ट येता खंय परत पळोवपाक येता म्हटल्यार आनी आयज जातलें आसलें वायफाय ना जाल्यार खूब प्रॉब्लम जाता कित्याक हांगा मात्तूय रेंज ना अपलोडाचे सोडले कॉल करपाक हें जायना सो आमी तेन्ना आफ्टरनूनूच डमी वॉश करपाक न्ही मागीर ते सगळे येयले आनी ते उरले मागीर आमचे सो आतां आमी वॉश करता तिका कित्याक फाल्यां म्हळ्यार सुकून येतली मागीर स्टुडंटां येतली परत न्हू आनी आफ्टरनून एक क्लायंट येयले हेअर कटाक मागीर आनी एक न्यू स्टुडंट येवपाक लागला बट तेका ब्युटिशियन कोर्स म्हळ्यार फूल ना थोडे पार्टली तेका थोडे जाय कितें तेका नीड आसा पळय ते सो तेका हांवें तेजी क्लास घेतली सो टायमूच मेळूना आतां हांवें मातशें वॉश करता पळोवया आफ्टर वॉश कितें जाता ही वॉशेबल आं थोडे वॉशेबल आसना पूण ही वॉशेबल आमचे बरे गोरे गोरेच क्लायंट येयले हेअर वॉशाक ड्रायर बी मारप ना तिका बेश्टी तशीच दवरपाची तशी पुसून दवरपाची केस पिड्यार जाले मागीर सो फ्रेंड्स वॉश केलें आनी तिका बरो टावल लावन म्हणल्यार गुठलोवन दवरलेले सो उदक आसा तितलें टावलाक एब्जॉर्ब जालें बट वेट आसा आनी आमी आतां तशी तेका बेश्टें कोम करतल्यान दवरलें सो ती फाल्यां म्हटल्यार सारकी ऑटोमॅटीक सुकतली ड्रायर बियर कांय मारपाचें ना नाजाल्यार ते केस पिड्यार येतले बऱ्या केस येतले अशें आसपाचें सो आतां म्हाजे स्टुडंट येतले पळय तेका मॅनिक्युअर तेजो जाल्लो आसा शिकोवन क्लीनअप जालें थ्रेडींग करता ते आयज तेका पेडिक्युअर दाखयतलें पप्पा ते कोण हाडलें हे पळय आमची च्या पार्टी आनी चणे दवरल्या ते कित्याक हाडला गो अबे ते हाडलेले मुगो हे ते हाडपाचें आसलें मुगो गरम गरम भजी मात ना म्हणून कापां हाडला विशाखाक हितूंतलें कितें गो च्या नाका पळय तेका विशाखाक च्या नाका सो आमी तिगा म्हळ्यार आमी स्टुडंट हे पळय आमची रुदाली तुमी पळयला तेका खूब जाय सो आमी आतां पार्टी करया चल
सो च्या बीन पितकूर न्हू रुदालीन अपर्णाचें पेडिक्युअर केलें म्हळ्यार प्रॅक्टीस करताले ते, सो तेजेर प्रॅक्टीस केलें आनी बरें जालेंय बीन. आनी म्हाजे एक क्लायंट येयल्ले ताका हेअर स्मूथनींग जाय आसलें, सो हो तुजो बिफोर लूक हांवें तें स्टेप बाय स्टेप न्हू हें रिकॉर्ड करूं ना. स्टेप बाय स्टेप केन्नाय नेक्स्ट टायम हांव व्हिडियो घालतां. आतां हांवें मदीं मदींच शूट केलें, सो म्हाका करपाक तितलें मेळोना. एक्चुली क्लायंट कम्फर्टेबल आसले पूण करूं ना. सो सगळ्यान फर्स्ट हांवें ताजो बरो हेअर वॉश केलो, एक्सटेन्सोचो शॅम्पू घातलो आनी एवरी टायम न्हू तोच यूज करता. जर स्मूथनींग करता जाल्यार एक्सटेन्सोचो शॅम्पू घालून 2 फावटी शॅम्पू लावन बरो वॉश करपाचो. 2 फावटी कंडिशनर अवॉयड करपाचो फर्स्ट वॉशाक. सो तेजें हेअर हांवें बरें वॉश केलें. आफ्टर वॉश बरें ड्राय केलें हांवें. पयलींच स्टार्टींग न्हू मातसो कोल्ड ड्रायर, मागीर मातसो मायल्ड अशें करूनच सुकयला. हार्ड ड्रायर तितलो मारूं ना. सो हेका न्हू ड्रायर असो लागता जितून कोल्डूय येता आनी वॉर्मूय येता. सो तशें करून तेजें बरें पॅडल ब्रश घेवन बरें सुकयलें आनी हेअर सारकें 100% ड्राय जावपाक जाय. इल्लें सुद्दां तितून उदक उरोंक जायना. आफ्टर दॅट नेक्स्ट स्टेप आसा हेअर बरें आयन करपाचें. बरें करपाक जाय आयन. खूब जाणां न्हू म्हळ्यार जेंकां पळय नॅचरल लूक जाय, म्हळ्यार हेअर ऑलरेडी स्ट्रेट आसता आनी खूब सारकें पीन स्ट्रेट नाका जाल्यार आयनींग स्कीप करता. ड्राय करता, ब्लो ड्राय, स्ट्रेट ब्लो ड्राय करून डायरेक्ट क्रीम लायता. बट तेजो मातसो बँड बी आशिल्लो आनी ताका बरें स्ट्रेट जाय आशिल्ले केंस, ताका लागून हांवें बरें आयन केलें आनी मागीर सेक्शन बाय सेक्शन क्रीम अप्लाय केली. आतां क्रीम घेवपाची लोरियल एक्सटेन्सो हेअर स्मूथनींग क्रीम आनी ताका हांवें तो एक्स्ट्रा रेजिस्टंट आहा तो यूज केलो. तुमकां वयर दिसतली इमेज. सो तें बरी क्रीम लावन अशें पुलिंग करपाचें, म्हळ्यार क्रीम बरी लागोंक जाय हेअराक. तेजो टॅक्स्चर चेंज जावंक जाय न्हू, सो ताका लागून तें अशें बरें पुलिंग करून अशें फास्ट फास्ट करून तें लावपा जाय. आनी अशीं 2 मनशां बीन आसल्यार बरें जाता. बट त्या टायमार नाशिल्लें, सो हें केलें हांवें. फक्त मागीर सेक्शन काडून दिवपाक म्हाका हेल्प मेळ्ळें. ती क्रीम लावन दवरली. मागीर एक अरावंड 25 मिनट्स जावन तो हेअर चॅक करचो पडटा. तेन्ना हांवें शूटूच करूं ना. सो हेअर तो चॅक करचो पडटा आनी चॅक करून मागीर तो बरो परत वॉश करप. परत वॉश करता तेन्ना शॅम्पू लावप ना, कंडिशनर लावप. आनी कंडिशनर आसा तो एक्सटेन्सोचोच, एक्सटेन्सो हेअर मास्क येता. फर्स्ट स्मूथनींग प्रोसेस आहा तो. सो तो लावन बरो वॉश करून परत ड्राय केलें. परत 100% ड्राय आनी रिजल्ट सद्या पळया तुमी, दिसता तुमकां. सो तें जालें म्हणटकर बरें परत आयन करपाचें आनी बारीक बारीक सेक्शन घेवन. आनी हें आयनींग खूब इम्पॉर्टंट, कित्याक ही पळय जी फर्स्ट क्रीम लायल्या न्हू ती मागीर सारकी लॉक जाता. एक्चुली लॉकिंगा खातीर मागीर जो न्यूट्रलायझींग क्रीम लायता ती, बट आयन खूब इम्पॉर्टंट आतां. आनी तें बरें फूल हेअर आयन करतकूच मागीर हांवें न्यूट्रलायझर घेतलो, एक्सटेन्सो लोरियलाचोच सेम न्यूट्रलायझर घेतलो आनी तो लावपाक स्टार्ट केलो. आनी फॉयल घालपाक विसरलें आनी मागीर हांवें ती फॉयलूय घातली. आतां ती फॉयल तुमकां कशी घातल्या ती दिसतली आनी कित्याक तिवूय हांव सांगता. सो ही पळय क्रीम आसा न्हू न्यूट्रलायझर, ती हेअराक पळय जी क्रीम बीन सगळी लागल्या, स्ट्रेटनींग जालां ताका ब्लॉक करता, म्हळ्यार थंयच लॉक करता. आनी जर फॉयल बी लावना न्हू जाल्यार केंस ते अशें बँड जावन उरता. आनी कस्टमरान जर तकली हालयली जाल्यार तो बँड पर्मनंट उरता. ताका लागून फॉयल कित्याक घालता, तेजेर तें दोसोन बरी उरता. मागीर फूल अशें क्रीम लायली आनी ताका क्लायंटाक सांगलें की मान हालोव नाका. आनी तेजें मागीर बरो वॉश केलो. वॉश करतना क्रीम बेश्टी पयलीं धुवपाची आनी मागीर परत कंडिशनर लावन वॉश केलो. शॅम्पू परत घालप ना. सो वॉश जातकूर अशें परत कोल्ड ड्रायर मारलो. कोल्ड ड्रायर मारून मातसो मिडियम असो वॉर्म ड्रायर मारून केंस बरें सुकयले. तो फायनल रिजल्ट. आनी हेजे वयर मातशें सिरम लायता हांव. आनी सिरम लायलें म्हणटकूर न्हू वयल्यान एक बेश्टो ताका आयनींग परत मारता. थोडीं जाणां मारिना जाल्यारूय जाता,
बट आतां ते 3 दीस आफ्टर 3 days वॉश आसता न्हू, म्हळ्यार आफ्टर 3 days वॉश आसता. तितले 3 दीस ते बरे हेअर मातशे तशे उरपा सेट करपाक ते आयन करप आसता. हांवें ते अशे मोटे मोटे सेक्शन घेवन तेजे मागीर आयन केले आनी सिरम लायता मातशें, कित्याक केंसांक मातशें सगळें कॅमिकल हीट जाल्लें आसता न्हू, तें मातशें चिल डावन करपाक मातशें सिरम लावप.